Bapa cei putaceani povitot mea cei navi. Amen. Am cea deu bapa cei are am cea sumia deu Christa ci curpau. Ani șanti tum cei sovia su. Tum cei sovia su. মগাল বাবা বৈনিনো দেব প্রমাণিক অসলে দেবাচে রাজ স্বর্গার চলতা তসলেস দেবাচে রাজ সংসারান চলছে মুন জেজুন আপোস্তলাক মাগণে করুক শিকোয়তানা মাগুক দাখইলা সংসারান জায়তি অনিত অস্তা আদিন তশে আতা জায়তি অনিত চালু আসা পুণ জায়তো জায়তো লোক দেবাচা উপদেশা পরমণে আনি জেজুচা মাগণ্যা পরমণে প্রমাণিকপণা খাতির বারী বাবুরতাত আইচে ভাগ্যা প্রমাণিকপণাক তানেতাত আনি বুকেতাত তিন সুভাগী তাচো সংক্ষেপ দেবাচী কোশী প্রমাণিকপণাচা রাজা বিশী সংসারাত যাওচী আনি তেচ বরোবর তসলে রাজ সংসারাত গড়ুন হাডুক মুনশানী তোকোস গেউন বাবুরচে হিচ আমচি মাগণী হ্যা মিসাতল্যান বাপাক উবারুয়া मोगच्या बाबण्यादो वायच्यो विशयी प्रामाणीकपणान ताणेल्यांक भुकेल्यांक आमचे जिवीत जेजू आमकां जिवखा पळयता कित्याक आज आमी संवसाराची नदर मारल्यार जायती आमची भाव भयणी कुडीचे तशे ओतम्याचे बुकेक आनी ताणेक वळवळटात आनी जेजू केरीत भाशे आज म्हाका आनी तुका असल्या सोवें उस्क्यान जिवंक ताका बरे जिविताचो रस्त्याक पावूंक आमकां उलो मारता बायकून फ्रांसीस शावेर असलेंच धोरण घेवन जेजूचें राज परगटूंक ह्या आमच्या गोंयांत आयलो आनी हें ताणें जेजूच्या पावलान चलोवन एक एकल्याक आमकां जेजूच्या जेजूच्या भावार्थान वाडूंक आमकां प्रमाणीकपणाची आनी प्रामाणीकपणान बुकेक आनी ताणें येता ताका जिविताचो रस्तो चूक आमकां शिकयला तर आमी भाग्यून फ्रांसीस शावराची देख घेवया आनी ताच्या पावलांनी आमच्या गोंयांत आमच्या भारतांत संवसारांत असल्यांक असलो जिविताचे वाटेर पावूंक आमकां सोगल्यांक देवाची कृपा आनी बोड जोणेकल्याक मागून घेवया कितें भाशेन आज आमी ह्या मिसांत माग आमच्या आंबावलीची बा पवीत सोबा ए वेळार मिसाची भेटेन आमी वांटो जाता आमी सगल्या खातीर हांव केरीत भाशे मिसांत भेटयता आमच्या दोर एका आंबावलीच्या म्हज्या भाव भयण्यां खातीर म्हज्या फिरगोजकारां खातीर जायती आमची भाव भयणी पिडींत आसात हरदीक आमची भयण निकेल आनी दुसरी देवान ताका भाय घेवन फ्रांसिस्का वरवीं आपलो कुरुपेचो हात लावून ताका सगळीं बिगडेंतली मेकळी केल्या म्हणून आमी मागता तशें दोर एका कुटुंबा खातीर तो नाट्यां खातीर आमच्या भुरग्यां खातीर हे मिसांत आमी मागतांव देवान ताका सगल्यांक दोन दिसाक जेजूच्या तत्वांनी वाडूंक उदीक आमची तरणाट्यांनी भुरगीं आनी आपल्या भुरग्यां आवय बापायक सदांच खालती जावंक असलें धोरण
आमच्या दोर एका आंबावलीच्या भाव भयणां खातीर आमी मागुया. नेवेडा तुरीश आमच्या सोगण्या खातीर मिसांत आमी मागुया. देवान आमकां सोगण्यांक कुडी ओतम्याची बरी भलायकी दिवंक तशी तरी तरी जायती पिडा घेवन आमी ह्या वेळार आसाव. तेच भायर घेवन फ्रांसिस्कान जेजूच्या कृपेन आमकां सोगले पिडेंतली मेकळी केल्या प्रमाण हे मिसांतल्यान आमी खतखत्यान मागून घेवया. आनी फावती परमेश्वराचे भेटेन वांटो घेताना ह्या वेळार आमची पातखां ओडकून घेवन तेच बापाची काकुतीक आमी उलो मारुया. औ पातकी सोर पदोयदा देवा आनी तुमकां बाबडिलो मोसो गुन्याचारून सांगता. मनान चिंतून तडान चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो मुसो अपराध, हो मुसो अपराध, हो मुसोड अपराध. ए पासत भायग्यूत सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूताक आनी भोगताक. आनी तुमकां बाबडिलो मोशी खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागी विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदा देव आमची काकूत करूंक आरे आमची पातका भोगसूक आमकां सासणाचे जिवीताक पावूंक. सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा तुज्या भोगतांक मोरो पुऱ्यान निती पासून झुजोंक तुवें कृपा दिली. तांचे विनोनेन तुज्या मोगा पासून सोर विघ्नां सोसूंक व्हरून आनी तूं एकलोच खरो जिवीत जिविताची देख देखून तुजी अशी सगळे सोक्तीन वचूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जे क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकवटांची येता राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सदमाच्या राजकारभारांदो सर्वेस्पराचे उतर आयकात. गोमराच्या लोकांनो देवाचे सुमुत्तेक कान दियात. दुवात तुमकां नितळ जायात. मोज्या दोळ्या मुखावेलें तुमचें खोटेपण पोसून काडात. आनीक वायट करूं नाकात. बरें करूंक शिकात. न्याय नीत राखूंक वावरात. कोश्टोतल्यांक आदार दियात. अनोथ भुरग्यांक राखात. विधवांक सांबाळात. येयात उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पोर. जरी तुमची पातकां तांबडी लाल तरी बर्फावरी दोवी फूल जातोली ती. जरी ती तांबडी भिराकूड कशी तरी कापसावरी जातोली धोवी. हांव सांगतां तें आयकोचें. तुमकां खुशी आसत जाल्यार हे देसांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावूंक पावतल्यात.
पूण वायटूच करून रावशात तर तोरसाद तुमकां गिरास्तली. सर्वेस्पोर आपली तोणी हें सांगता. देवाचें उतर हें आमचो जबाब. प्रमाणीक मनशां देवाची सोडवण दाखयतलो. सोगली म्हणुया, प्रमाणीक मनशां देवाची सोडवण दाखयतलो. तुजो यत्न कसली चूक मेळ्ळो ना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घराण्यांतलो आनीक एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिणांतल्यो बोकड्योय बी म्हाका नाकात. सबाब प्रमाणीक मनशां देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उचारूंक तुका कशें पुटवता. आनी परतून परतून म्हजो करार तुज्या ओंठांचेर कित्याक. तूं तर म्हजे समुतीची करता बेपरवा. आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. सबाब प्रमाणीक मनशां देवाची सोडवण दाखयतलो. असली तुजी कर्तुबां आनीक हांव ओगो रावचो. तुजे सारको म्हाका करूंक सोदताय. जो कोण दिनवासनेचो येवन भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशां देवाची सोडवण दाखयतलो. सबाब प्रमाणीक मनशां देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गाराक सगळी उबी रावया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. माते बापार मणि जेजु ख्रिस्ताचे शिहु प्रार्थमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिष्यांक म्हटले, हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवा खातीर म्हणजे कितें जेवचें खावचें तें, तुमचे कुडी खातीर म्हणजे कितें न्हेसचें पांगुरचें ते विशीं हुस्के नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसने परस कूड वरती न्हय. अंत्रवेल्या सुकण्याचें नदर मारात. ती वोपी नांत, लुवी नांत आनी कडेय बरी नांत. तर तुमचो सुरींचो बापूय तुमकां पोसता. तुमी तेंचे वन ओदीक मोलाची न्हय तर, आनी हुस्के काडून तुमच्यान आंग हातभर वाडूंक तुमचे भितरल्यान कोणाच्यानूच जाता जायत. आनी न्हेसने विशीं तुमकां धास्ती कित्याक. शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. ती कश्ट करिनात, ती सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगता, सोलमन लेगून सगळे आपल्या धोबोच्यान तांतल्या एक सारको न्हेसलो ना. तर आयज आसा आनी फाल्यां काडून उज्याण उडयता ते शेतांतले तोंड हे जिन्सां
देव न्हेसयता जाल्यार देवून कितलो ओदीक तुमकां तो न्हेदवचो ना? उण्या बावर्थाच्या मनशान म्हणतोच आमी कितें खातेल्या कितें पियेतल्या व कितें न्हेसतल्या अशें म्हणून हुस्के काडिनाकात. असले सगळ्यांची वासपूस करतात ओन बावार्थी. तुमकां हे सगळे वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सुरींचो बाप तो जाणाच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात आनी हें सगळें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटोच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडिनाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जे नश्ट आसा तेच पुरो तुका. जेजू क्रिस्ताचे शिवपत महान ये महाकाळी तुका क्रिस्ता. मगाळ भावरीनो, ह्या संवसारांत जियेतना आमी जण एकल्यान आपल्या जिविताचेर नदर मारची आनी विचार आमी करचो. ह्या संवसारांत जियेतना म्हजी तान कसली गाय, म्हजी भूक कसली गाय. आयच्या शिवतमान आमकां उजवाड दिता. आमी कसले वस्तूक ताणेंक जाय आनी भुकेंक जाय. जेजू म्हणटा खाणांक पियूंक न्हेसूंक तुमी दास्ती काडिनाकात. कित्याक सुरींचो बाप सगले रचनेचो परमस कोत्ता, मोग कोत्ता आनी सांबाळटा. आनी हेच खातीर वारेवेली सुकण्याची आमकां एक उदाहरण तो दिता. ती वोपी नांद कोडे भरी नांद तरी दादोशी ती केन्ना तुपाशी ती पडनांत. आनी सगळे रचने मदे मुनीस जाल्यार सत्यांशी देवाची रचनेची. आनी हेच खातीर जो तो ते सुकण्याची तो इतलो मोग कोत्ता जाल्यार तुजो आनी म्हजो मोग कितलो अदीक आनी अदीक ताणें कोच्चो न्हय. हेच जेजू आमकां सांगूंक सोदता. आनी जो तर आमी देवाक ताणेल्यात आनी भुकेल्यात जाल्यार तो म्हणटा पयली सुवाती देवाचें राज सोदात, प्रामाणीकपणा खातीर वावरात आनी तेन्ना तुका सगळ्यो वस्तू खावपाच्यो पिवपाच्यो न्हेसपाच्यो हें सगळें तुका मेळटलें. पूण घडये सायडी फावटी आमी पोत्ते कोत्ता, देवाचें राज फाटी उडयता, प्रमाणीकपण फाटी घालता, न्हेसप जेवण ह्यो सगळ्यो संवसारी वस्तू पयल्यो आमी सोदता. आयचें वाचप आमकां हुस्कायता, आयचो विशय आमकां हुस्कायता आनी म्हणटा प्रामाणीकपणांक तानेतात आनी भुकेतात ती सुभागी. ह्या भाग्यान आशिर्वाद आसा न्हय प्रमाणीकपणांक, पूण तुका आशिर्वाद मेळता तेन्ना तूं तानेताय आनी भुकेताय प्रमाणीकपणान. तर पयले सुवातेर आमकां आसूंक जाय ती तान आनी भूक न्हय संवसारी वस्तूंची, पूण अत्मीक वस्तूंची. जेन्ना तूं तानेताय आनी तूं भुकेताय त्याच वेळार तुका सगळें मेळटा. मगाळ बावरी न्हू, आमी पळयता आमच्या जिवितांत देव आमकां जाय त्या ध्यानांनी भोगता. आयज काल आमी संवसाराक पळयत जाल्यार मनीस जाय ते फावटी तानेता आनी भुकेता सोऱ्याक. कितल्याशाच्या कुटुंबांनी आमी सोरो पिवन आमचेच कुटुंब आनी आमच्या जिविताची आमी पाड घातला. जाय तो लोक तानेतात आनी भुकेतात ग्रेस्तकायेक, आनी ग्रेस्तकाय फाटल्यान धांवून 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 तेंची बोर केन्नाच जायना. मोरो पर्यंत ती जावतात ग्रेस्तकाय सोडून, पूण तेंची तान आनी भूक केन्नाच दादोची ती जायना. आनी धांवून धांवून ग्रेस्तकाय फाटल्यान आपल्या जिविताची तेंच्यांनी वाट लायली आसात, आपल्या कुटुंबाक ते वेळ दिनात.
जायते फावटी आमी ताण येतात आनी भूक येतात संवसारी मोजेक कुडीचे मोजेक आनी इतले आमी ताण येतात आनी भूक येतात की फक्त निमाणे आमी निराशीपणान बुडटात आनी जाय तो लोक जे ते सोदतात तांकां मेळुना देखून आपले जिवाची निसंटन करून जायते जाणांनी सुसायड केलेलो आसा. मोगाळ भावभिणो, दावेद पातशाय तो ताण येता देवाक आनी स्तोत्र 40:2 वळी 1 तो अशें म्हणटा, जशें मेरू वावते जोरीक ताण येता तसो म्हज्या देवाक म्हजो आत्मो ताण येता. दावेद पातशाय देवाक ताणेलो. इसायस प्रवादी आमकां पोत्तून आमकां शिकयता 20:5 वळी 2 ही शिकोवण तो आमकां दिता. जीव पोसूंक उपकारी ना तसले वस्तूंचेर कित्याक म्हूण तुमचो दुडू तुमी मोडटात, तुमकां दादोशी करिना त्याचेर कित्याक म्हूण तुमची जोड इबाडटात. ही उतरां आमकांय लागू जाता. आमचो जीव आमी इबाडटा, आमचो जोड आमी इबाडटा जे वस्तू आमकां दादसपण दिनात. मोगाळ भावभिणो, जवळ एकल्या मनशाच्या जिवितांत एक रितीपणाचें आयदन भितर आसा आनी रितीपणाचें आयदन जें भितर आसा आमच्या आत्म्यान फकत देव त्या आयदनांत भितर वचून आमकां भरूंक शकता आनी खंयचीच वस्त आमकां ही तान आनी भूक ही देवाची भरती आमकां मेळची ना. आयज जेन्ना आमी हे विशयाचेर नियाळ कोत्ता प्रमाणीकपणाचेर जी ताण येतात आनी भूक येतात, पयले सुवातेर आमकां तान लागूंक दी आमकां देवाच्या मोगाची. आयज काल लोक भूक येतात सगळ्यो संवसारी वस्तूंच्यो पूण न्हय देवाच्या मोगाची. सो तर हांव आनी तूं देवाच्या मोगाक आमी तानीत आनी भूक लागत जाल्यार आपशीत आमी प्रमाणिका आमी जातली. पूण जेन्ना आमी देवाच्या मोगाक आमकां तान आनी भूक ना तेन्ना आमी जाय ती संवसारी वस्तू ताण येतात आनी भूक येतात आनी आमकां दादोसपण केन्नाच मेळो ना. तो पयले सुवातेर आमकां तान आनी भूक लागून दी हे देवाच्या मोगाची. तो जेजू आमकां शिवतमानान सांगता, आमचो देव मोगाळ, जाय तो हुस्को तेका तुजो, तेजो तेजे मोगाची जोर वावती जोर वावता आमच्या जिवितांत. पूण एक सायडी फावटी हांव आनी तूं आमी आमकां ताण ना देखून आमकां भूक ना देखून आमी मोगाची जोर आमी भितर आमी घेयना. मोगाळ भावभिणो, दुसरी वस्त आमकां तान आनी भूक लागूंक जाय जावन आसा देवाचें उतर. जाय तो लोक मिसाक येतात पूण मिसाक येताना हांव खरेंच ताण येता आनी भूक येता हें देवाचें उतर म्हज्या जिवितांत घेवंक आनी जिवंक. आमच्या कुटुंबांनी देवाचें उतर आसाच. कोणूच हांगा बसलो म्हणचो ना फादर आमच्या कुटुंबान देवाचें उतर पवित्र पुस्तक ना. पूण जायती जाणांक जी हांगा बसल्यात ती देवाचें उतर तुमी वाचतात नियेलतात आनी जियेतात. तुमकां देवाची उतराची तान आनी भूक लागलेली आसा घरा कडेन भूक उक्तो करूंक आनी वाचूंक. कित्याक देवाचो मोग ह्या उतरांतल्यान तुका आनी म्हाका जिवो जाता, हे जिवे उतर. आनी हेच खातीर आमी प्रमाणीक जातल्यो जाल्यार आमकां तान आनी भूक लागूंक जाय देवाची उतराची. आयज निश्चय करात हे देवाचें उतर आमी वाचतले. हांव दर एक दिसा हें उतर आमी जियेतले. हांव शेकी निमाणे आमकां तान आनी भूक लागूंक जाय जिवची कूड आनी रक्ताची. जाय तो लोक मिसाक येतात पूण आमकां भूक ना आमकां तान ना जेजूची कूड खांक आनी रगत पिवंक. पूण एक संवसारी वस्तू आमी आमकां भूक आनी तान संवसारी वस्तूंची.
जाल्यार काजाराक आमी वता बुफे लायली आसा आमची जीब इट वॉटर्स लाव बी भायर सोदता कित्याक आमी ताणेले हांव भुकेले हांव तें जेवण जेवन जेणे तूं मीस आकेताय तुजी जीब कॅन इट वॉटर ही लाव भायर सरंक शकता इतके रुचीन हे देवाचें जेवण आमी जेवंक आनी खावंक आनी हेच खातीर जायते फावटी आमी जायते फावटी देवाची कूड शिवल्या पूण ते ताणेन आनी ते भुकेन घडयेक आमी खावंक ना आनी पियोंक ना आनी हेच खातीर म्हज्या जिवितान हांव प्रमाणीत जावंक ना. म्हगाळ भाव भयणो सान फ्रांसीस झावियर सनासा गोंयचो साहेब मोग आमकां ह्या सांतांचो भावार्थांनी आमकां दिला वो सान फ्रांसीस झावियर तो ताणेतालो आनी भुकेतालो जेजूक इतलो तो ताणेलो आनी भुकेलो जेजूक आपले घोट साडून तो गोंयां आयलो जायत्या गांवांनी तूं भोंवलो कितें करूं जेजूचो मोग जो तेजे काळजान पेट्टा तोच मोग संवसाराक दिवं आनी त्याच मोगान आमी आयज हांव क्रिस्तांव आनी तुमी क्रिस्तांव हे नोयेन आमी कोत्ताना भाग्यवान फ्रांसीस झावियरा भशेन आमचे काळीज जिवच्या काळजाक पेटोनी आनी त्याच मोगान आमी दुसऱ्याच्या जिविताक मोग दिवन हात लावन तांकांय प्रमाणीत करया. हीच कृपा ह्या मिसाच्या बरिदांतल्यान आमा समेस्तांक आमी मागुया. उभी रहूया. मोगाच्या बोबड्यां दो देव आमचो बाप ताणें आमकां मोगान रुचल्यात आमच्या दोळ्यांतल्याच्या जिवितान हो देव आसा आनी देव आसा देखून आमी एकामेकां आमच्या भाव भयणांक आमी ओळखूंक पावता आनी तेन्ना देवा वरवीं देव आमकां तरी आमच्या जिवितांत आसा आमी दुसऱ्याच्यो गोरच्यो बरी करून गोरच्यो वताच्यो ताणेल्याच्यो भुकेल्याच्या आदाराक पावंक गरज देखून आमी आमच्यो गोरच्यो देवा लागीं मागचे आदीं देवाक खबर आसा म्हाका आनी तुका कितें गोरचेचें तें तर आमी ताची खालतीं भुरगीं ह्या वेळार आमच्यो ल्हानच्यो किडकोळ गोरच्यो आमी ताच्या पांयां मुखार दवरुया. सां फ्रांसीस झावियराचे स्फूर्तेन आमच्या पाप सायबान बिस्पांनी आनी याज्ञिकांनी उतरांनी आनी कोरन्यांनी प्रमाणीकपणाचे नमुने जावूं बापा लागीं मागुया. राजकारभार चलयतल्यांनी सरकारी आनी खासगी कचेरींनी वावुरतल्यांनी प्रमाणीकपणान चलून नागरिकांची सेवा करूं बापा लागीं मागुया. ह्या नोवेना समोयार फिरगोजांनी वचतल्या लौकीक भावार्थ्यांच्या भांडावळीचेर आनी असल्या वावरान मिसळ जालोल्या सगळ्यांचेर तुजो शुभ आशिर्वाद वत म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा
प्रमाणीक जिविता खातीर जायतीं जाणां भोगतात आनी सोंसतात. तांकां सगळ्यांक जेजूचें बोल आमच्या बापा लागीं मागुया. भोव मोगाल बापा, ही आमची खालती मागणी आमी तुज्या मुखार घातल्यान आमचे जिवितान सदांच तुज्या पुताची खुशी करूंक आमकां शिकय. आमच्या आवडे हे वेळार गुप्तीन आमी तुज्या मुखार आमचे जण एकल्या काळसांतले आमी तुका तुज्या मुखार बी दवरता. केरीत भाशेन आमचे आमोलचे पवीत सोबेन जायती बेबदिकाय आसा. हे बेबदिकायचें दुयेंस पयस कर आनी सोगल्यांनी अदीक आपले बरे कुटुंब मोगाचे कुटुंब करूंक ताका आदार दी. आनी ह्या वेळार आमचे आवडे तुज्या मुखार आमी दवरता. बाय घेवन फ्रांसीस शावेरा वरवीं ते आमकां तुजे तूं आमकां फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. चिताना बापाक भेटयताना आमी गायन गावया C18 याज्ञिक उंडो समोर पिता C18. मोच्या भाव भयणांदो, मोचे आनी तुमचे बोरिदान सोर पदवेदा देव बापाक मानता तोसले जावं म्हूण मागात. प्रितीच्या बापा, तुज्या बायगूंत रोग सागिशाच्या उगडासाक आमी हे बोलीत समोर पिताव. कसलीच ताण ताका तुज्या पवीत सोबीच्या एकवटांतली वेगळी करूंक शकना आनी मोरो उपरांत तेच एकवटान शिवंक ह्या योजना वरवीं आमकां ताणण्या मोदें घोट कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमची सोवी असू. तुमचे सोवे असू. आमची काळ सावो बहारोया. आम्ही ती सर्वेस्पोरकाय उभारता. सर्वेस्पोरक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओयोशे आम्ही करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या रेवा, सोर काड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजूच्या पावलांनी चलून आपले रोगत वारून तुजी विचीत पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवा दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें आमचे ओस्कोतायेन क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं तुजें बोड सुपूर्णायेक पोड सोडटाय. देखून सोर्गीच्या देवदूता सांगातीर आनी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान आमी तुजी स्तुती गायताव.
नवी येता त्रासोय उसोर्दी तुका सोयसोय. बापा खरोच तू पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्रत्व्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया ज्युक्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोस मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तीच पुरी जेवण जातूस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले, तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियात, ही म्हज्या रोग ताची कास, नव्या आनी सस्तीक कोराराचे रगत, पातकाचे बोक्सणे मेरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वावर ओतले, हे म्हज्या उगड़ा साखोरात. बावटा चो कोट पोर को जेदूच्या मरणाचो आनी पडोचोनपणाचो आमी भोक्ती पुणुग्रास कोत्ताव, ओ जिविताचो ओंडो आनी सोडवणची कास तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाजताव. आनी जेदूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक, पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेश्वरा, आके प्रितमीचेर विस्तारलोले, तुजे पोवेत सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बाग्यान बापा, फिलिपनेर आमच्या गांवडी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्ग बराबर तिका प्रितमा गान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरसो धरून मेल्यांत ते आमचे भाव भयणीची काकूत खो. तांकां देशी गतीन मेलेल्यांक समेस्तांक तुजे पोचलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगा जमा जाल्ल्यांची गीत भाशेन आंबावली ह्या फिरगोजींतली रोमार घेवन आयल्या तांची भावार्थान आमी येता. सांत फ्रांसिस सावेराक आमची भेट करता तर आमचे सगळ्यांची हांगा दुसऱ्या धर्माचे कडेन मनशां आसा तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मारे देवाची माई आनी सांत जुजे तिज्या पोती सांत फ्रांसिस शावेर सांत जुजे वाज भाग्यवन दोनमुतांनी सूर काडी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं.
तेची सुवर्वी तेची सुसंगता त्याचे सुताए पवित्रात्म्याच्या एकपणानं सोरपोदवेदार बापा सोरवंदोनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना मोगच्या बाबड्यांदो देव आमचो सगळ्यांचो मोग करता आनी होच देवाचो मोग आमकां गोंयकारांक दिवन भाय घेवन फ्रांसीस शावेर हो गोंयांत ताणें देवाचेर जिजूचेर वावाट आमकां दिलो आनी ह्या दिसांनी आमी ह्या भाय घेवन फ्रांसिस्काचे पोरबेची तयारींत आसा ताची देख घेवन ताच्या पावलांनी चलूंक आमचें गोंय भांगराचें गोंय सांबाळूंक आनी आमच्या गोंयांत आसलेले सगळे ओनीत काळो बाजार भ्रश्टाचार आनी दुसऱ्यो वस्तू आसा त्यो न पयत जावूंक हे वेळार जेसून शिकोल्ल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार आमकां मागून पयस करूंक बापाचो आदार आमकां सोणेकल्याक मागून घेवया आमचे बापा स्वर्गीच्या चे नांव पवित्र जावं चे राज आमकां यो तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जाव आमचो दिसपटो गिरास आस आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या भोगशिताव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणणेक पड दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दोया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडाराजे क्रिस्ताचे हेण्याक आमी बरवशान ओत रेखताव तर आमकां तुज्या उद्धार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय सोमिया जी क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचेर बावाटाचेर दीस काल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचेय सोवी आसू एकामेकाक शांती दिवया सोमिया जो किस्ता आनी काल साडना पूण काकुतीत म्हज्या ओतम्याक तशें गुडीक आनी पोलाकी दिवं ही देवाची शेडी पृथ्वीचें रूप नवें करूंक ह्या संवसारांत आयली हे शेळेक हे वेळार घेवंक तयार जाल्या अवती सोगरी सुभागी सोमिया तुमचे भितर रोवचे म्हाका पावना चौत्रांनी म्हाका बळाखी सोगली बसुया सगळ्यांक जेजूक घेवंक मेळटले बसलेली आसा ताणें दोनूय सायडीन कुमन्याव घेवंक वेचे एके सायडीन सोगली खेळ करिनाका वायल बी ग्रेटली एप्रिशिएट the presence of members of other faiths at this mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful manner. Catholic Dharman, Sani, Bhatan Saskar Gatla, Pakot Tanez, Kumnyao, or Chris Prasad, Gyung, Fude Suruyata. Catholic Dharma Made, Sani, बातीन संस्कार घेतलेले आहे ताणेच ख्रिस्त प्रसाद स्विकारावे चुनवणे कॅथोलिक कलेसिया मे बाप्तिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करणे आगे आइए
रिच प्रसाद शिवताना आम्ही गायन गाऊया D21 जेजूशी येयात. Pratuyau. Priti cha bapa. Coast dog da mode dakoyloli tirpon podon ami ochap saryau. E tuche dene mun orkun tacha ugrasak din vastiche bulidan ami tuka betoyla. Tatur amka novo chu ani novi gotai meldya.
एक गोठाईन आमचे कोश्ट मोरे आमच्या भाव भयणांक वरी तीर रावूंक सासनाचे इनाम आमी भोगूंक पावूंक ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सोगली बसुया. आयज भगवान फ्रांसिस सावेराच्या नोवेनाचो तिसरो दीस. आतां मेज 9:30 सांजे 4:45 ले एपोस्टोलेट मिसाची मांडावळ करतली. उपरांत 5:15 आनी इंग्लीश भाशेन 6:15. आयज 10:30 हांगासोर माटवान मेज ना, पूण से कॅथेड्रल सांता कातेद्रलाची परबेचे मेज 10:30 आसा. सेवधर्माची पुस्तिका मिसा आदी व मिसा उपरांत 20 रुपयांक घेवंक येता. फाल्यां मंगळार पिकोणाचो दीस. सांजेच्या 4:45 मिसाचे भेटेन पिडेवंता खातीर खेरीत मागणें आसतलें. कुमसारांक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळचे 6-11 पर्यंत आनी सांजेचे 3-5 पर्यंत वचूं येता. आमचे बसोत मिसाची भेट सोमिल्ल्या म्हजो सावयोग आमी दिनवासता. तशेंच कायनाचे मांडवळ करतल्या आंबावलीकारांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. सोगली उबी रावया. सर्वेच पो तुमचे सोवी असू. तुमचे सोवे असू. सोर पदवेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपला आशीर्वाद घालूक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन प्रामाणिकपणाचे जिवी जिवंक तुमकां धाडटा. शेवटाक आमी गायन गावया U20 सान फ्रांसिस शावेरा वडा कोवरा U20. म्हजे उपरांत हे मागणें म्हणजे भाग्यवान फ्रांसिस सावेरा चेसूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून चेसूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक दिसांनी तूं गेलो आनी तुजो जीव चोरून मेलो. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. आमचे अत्रेक बापाक मानतात असले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता. आनी सोक्त्या पासत तुजे बरोबर चेसू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकांटा. आमेन. आसा तांकां पयलीं भायर